मिटींग म्हणजे आमची वार्षिक आमसभा. आमसभेन जे पळय विशय असतात ते सगळे डिस्कस झाले. सगळ्यांनी बरे भशेन कॉपरेट करून सगळे इश्यू कितें आसा ते डिस्कस झाले. तांकां वेगवेगळी एक्सप्लेनेशन ती दिली. त्यानंतर मेन म्हणटा आमचो इशू असतो तो इलेक्शन ऑफ द उत्सव कमिटी. ती बरे भशेन जाली आणि अल्टिमेटली म्हणजे कितें जालां तें डिस्कशन करून सगळ्यांचे सहमत घेवनूच डिसिजनां जाल्या. त्या प्रमाणे आमचो भरत कडगांवकाराक अध्यक्ष म्हणून निवड केला. प्रशांत सोडणकर लोटलेकाराक वायस प्रेसिडेंट, आमचो ट्रेजरर प्रकाश गांव आणि सेक्रेटरी सुरेश नाईक हे नवीन कमिटीचे मेन पदाधिकारी आहा. ते जेन्ना हांगा एक प्रथा जाल्ली आहा जे ऑफीस बेर जाता ते मन लावन काम करतात, तशेंच तांच्या कडून मन लावन काम करपाची अपेक्षा. कित्याक आतां कितें जालां पयलीं भशेन ना, आतां सगळें कलेक्टर इज इनवॉल्ड, पुलीस इज इनवॉल्ड. सो तांच्या प्रमाणे आमकां सगळी वेवस्था करची पडटा. लास्ट इयर आमी तशी केली. ह्या वर्सा त्याच पद्दतीन तांच्या गायडन्सा प्रमाणे करतले. बरी व्हडली उमेदीची गोश्ट म्हणजे आयज हांव प्रेसिडेंट हे सगळ्या लोकांनी म्हाका प्रेसिडेंट म्हणून हांगा इलेक्ट करून दिला. तांचं सगळ्यांच्या पयलीं हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी सांगपाचें म्हटल्यार कांयच कसलोच प्रॉब्लम नासतना संपूर्ण लोकांचो म्हाका सपोर्ट जालो आनी तितून म्हाका तेंच्यांनी प्रेसिडेंट म्हणून इलेक्ट केलो. ह्या वर्सा अशें आसा की 127वें वर्स आसा आनी ह्या वर्सा बरो नेटान कार्यक्रम करपाचो असो हांवें विचार आसा आनी नेटान कार्यक्रम करया अशें हांवें सगळ्या म्हज्या कार्यकर्त्यांक सांगलां आनी नेटान करतलो. नवे नवे कितें कितें रुल्स रेग्युलेशन्स आहा तेजे सुद्दां आमी तेजेर उपाय हाडटले. कारण काही गव्हर्मेंटाचे जे कंडिशन आसा ती कंडिशन सुद्दां हांव कमी करपाक उपाय करतलो. कारण जे आनी खंय खंय काही घटना घडटा पळय ती घटना ते घडची ना तेजे पेक्षा हांव हांगा एक बरो उपाय करून तें कितें आसा तांकां ऑब्जेक्शन हाडून हांव तो जसो सप्ताक पयलीं पासून घडटा तसो करपाक हांव तयारी म्हजी आसा. सगळे न्यू फेसीस हे फावटी आमी उत्सव समितीचे अध्यक्ष काडलेलो आसा. बट दुसरें म्हणटा तें आमी जशें सांगलां की आमचे गव्हर्मेंटाचे काही गोश्टी आसा फाटल्या वर्सा जे काही घटना घडल्यो बिचोले हांगा अस्नोड्या शिरगांवाची काही स्टॅम्पेड जाली तेच्या फाटभुंयेचेर गोवा गव्हर्मेंटान गोंय सरकारान कांय स्टेप्स घेतलेले आसा आनी तेजें आमी लास्ट इयरूय पालन केल्लें आसा. सो लास्ट इयर आमचें ऑर्गनायझेशन बेस्ट एकदम बरें जाल्लें आसा. सगळ्यांनी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीनी आमकां प्लेस केल्लें आसा आनी आमी अंदू हे फावटी सुद्दां तेच पद्दतीन आमी फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसा. The voice for Goy.